प्रत्येक मनशाक एक अवगुण म्हणजे अहंकार, ताका गर्व अहम अशें म्हणटात. अहंकार येवच्याक अनेक कारण आसता. एक घराण्य, कुल, शिक्षण, वर्ण, कर्म, विद्या, यौवन कसलें आसूं, हे अहंकार निमित्त एक प्रॉब्लम कशें की म्हळ्यार जो पर्यंत अहंकार आमगेलो आसा तो गुरुले देवालो उत्तम सेवक म्हूण परिगणन जायना. आनी हें सर्व लोकांक तुमगेलें हें आसा. त्या निमतान जाता म्हळ्यार हें तुमगेलो प्रोग्रेस स्लो जाता. अहंकार खंय प्रदर्शीत जाता म्हळ्यार केन्ना तुमगेले एक अभिप्राय उरना, कॉन्फ्लिक्ट जाता. तुमगेलें तुमी साधन करता वताचें सांगिल्लें आयकूच ना, आयकलां बरें करचें बट मनान तो वेगळे अजेंडा अशें आसता. सो त्या निमित्त देवाक कसलें प्रॉब्लम ना. सेव करताची बट अहंकार भावन केन्ना उरता तेन्ना तुमगेली प्रगती जायना. सो देवाक सेव करतना, गुरू सेव करतना किंचित अहंकार येवं न्ही. आनी तो अहंकार केन्ना उद्भव जाता येता देवाक गोत्ता, गुरूक गोत्त उरता. अनेक वेळ गुरू कसं करता म्हळ्यार सुदारण जातलें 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 अशें म्हणून घेवन ते पळयता उरता. आनी थोडे लोक सुदारण जायना, 20-25 वर्स जालें की सुदारण जायना. मागीर खंय जाता की म्हळ्यार कोणकी एकलो अहंकार नाशिल्लो येता आनी एक दिवसान तो पुरा प्राप्त करून घेवन वता. आनी 20 वर्स गश्टून बद्दल थंय उरलें. हें एक तुमी लक्षांत दवरका. अहंकार भावनेन परस्पर तिरस्कार करून घेवन परस्पर तुमी डिफरन्स ऑफ ओपिनियन तें केल्यार हें तुमकां प्राप्त जायना. हें पक्का. सो ताजे खातीर तुमी कशें करा, अहंकार म्हणलें त्याग करा तुमी. आनी अहंकार जो पर्यंत वचना, हांव सांगिल्लें म्हगेलें हर्ट अशें घेतल्यार तुमगेलें तुमी म्हणटा पळय आमी इतलें करता तितलें करता, थंय तें कावंट करना. देव एक्सेप्ट करना आनी गुरू तें एक्सेप्ट करना. हें फस्ट प्री कंडिशन साधकाक. सो सर्वा लागीं मेळून वचें, सर्व लोक आमकां जाय, सर्व लोक काम करून घेवका, आमी सर्व लोकांक सुदारण जावका, ह्या दृश्टीन हांकां कॉम्पिटेटिव्ह स्पिरीट तुमगे लागीं येवं न्ही. सो ताजे वटू आमी साधन केले नंतर फायनली आमकां खंय जावका, सूख जावका, शांती, समाधान, पयस मागीर इमिजिएट आमकां खंय जावपाक म्हळ्यार मायंड रेस्टलेस, अशांत चित्त म्हणटा, शांत मन, ते शांत स्टेजाक पावता. आनी शांतत केन्ना येता तुमकां तेन्ना कशें केलें तर देवा पावता. आनी म्हणटा मन समना तागेलें कशें तरी करता म्हणटा ना, सम करना म्हणून. केन्ना मन शांत ना, मन केन्ना समना तेन्ना केन्ना तुमी खंयचें हें जायना पळया, खंयचें काम केलें तें परफेक्ट जायना. सो प्री कंडिशन साधन म्हळ्यार तुमी हें पीस ऑफ मायंड तुमगे लागीं जावका. आनी तो पीस ऑफ मायंड कल्टिवेट करता, डेवलप करता. एक वेळ देव कसं करता, अनेक प्रसंग निर्माण करता. म्हण जावन भगवद्गीता म्हणे सुख दुःखे समान. साधन करता करता दुःख येता तुमकां. दुःखांत कशें तुमी सुख आशिल्लें ते स्टेज आशिल्लें देव पळयता, नाजाल्यार आमी दुःख आशिल्लें तें डिस्टर्ब जाता, तें साधन एक आड येता. सो सुख दुःख एक्चुअली कसलें ना, तें तुमगेलें मानसीक कल्पना. हें प्रॉब्लम म्हणटा ती मानसीक कल्पना, कश्ट म्हणटा ती मानसीक कल्पना. वास्तवीक हें कसलें उरना. मनशालो मूल स्वभाव कसं म्हळ्यार शांत, मूल स्वभाव कसं की म्हळ्यार तो सुखारी आसता, दुखारी खंयचो मनुश्य ना. तुमी विचार केल्यार तुमकां हें भंय दिसता. हें शांतता म्हणटा ती गोल्डन क्वॉलिटी, ते डेवलप करता. केन्ना डिस्टर्ब जावं नाका तुमी. डिस्टर्ब जावन म्हणून कसं जावचें ना तो प्रपंचांत.
खाली रेस्टलेस जावचें मात्र आनी नाका कशें पर आमी डिसीज म्हणटा रोग पुरो इन्वायट करून घेतात. सो केन्ना मनीस शांत जाता, कूल मायंड, कूल टेम्पर, तेन्ना तागेलें तें ज्ञान म्हणटा परिशुद्ध जाता. तो मनीस करून जाता तो परिशुद्ध जाता, त्या पर्यंत तो प्युरिफाय जायना. सो मनुष्य प्युरिफाय जावपाक लागली एक कंडिशन करून म्हळ्यार ताका शांत चित्त, शांत मनस्क तो जावका. सो जो पर्यंत शांत ना ताका ज्ञानवृद्धी जायना, आध्यात्मिक प्रगती जायना. आनी आतां मस्त लोकांले प्रगती जायना जावचें कारण हेंच, तो रेस्टलेस आसा, समाधान म्हणटा ताका शांती ना, आनी दरफोर तागेली ती प्रगती ह्यान तो आध्यात्मिक लायनान जायना. सो प्रगती का ज्ञान संपादन का प्री कंडिशन कहीं म्हळ्यार तुमगेले पीस ऑफ मायंड, म्हणजे तुमगेलो मायंड काम उरकात, मायंड शूड बी वेल सेटल्ड. आज एक आमी वस्तू घेताची एकल्याक ताजी वॅल्यू कांय ना, आनेकल्याक थोडी वॅल्यू फिक्स करता, आनेकल्याक भारी वॅल्युएबल ते. सिंपल एक उदाहरण जर घेतल्यार खंयचे मनीस कितले दिवसान भुकेर आसता, कसलें कालचें दिवं पयरचें दिवं कसलें आसता, तेल फ्राय असो कसलें आसो, ताका तेंच अमृत. तेच वस्तू नित्य कोण फ्रेश हुनून खाता, फ्राय करून खाता, ताका तें कनिश्ट दिसता. ताची वॅल्यू कोण फिक्स केला? आमी ताका फिक्स केला. भांगर एक आनी एक उदाहरण घे की डायमंड. मंगलाक ताजी वॅल्यू गोतना, गोतना आसून बरें ना, मांकड पळय होत तशें म्हणून मंगल. सो कोणाक ते भांगरा वॅल्यू गोतना, ताका ते भांगर कांय न्ही. आतां भांगरा वॅल्यू कोण फिक्स केला? आमी केला. भांगर मातशें वाडलीक जाता केन्ना जाता, जाल्यार आमी तें एक प्री कंडिशन करून बसली. थोडे पयशे येयले नंतर भांगर घेवचें, थोडो काल वर्सा प्रोग्राम आसता, तितले एक्युमुलेट करपाचें तांणी, ते कोणाक कसं लायक वतना. आतां भांगर म्हणटा ते एजार ओके, आतां ओल्ड एज जालें नंतर जाय वचचें पडटा. पयशे केन्ना मनशां एक्सेस जाता तेन्नासून परत ताका मागचें वता की भांगर कोण दवरलें, जागे कोण दवरलें, आनी कोण दवरलें. आनी हांगा पळोवन आतां गेलें एक वेळ एक्युमुलेशन जालें, वर्साचें चक्रांत तो पडता, पूण ताका चक्कर ऑफ 99 100 केन्ना जाता तो पळय, 100 केन्ना जायना तें. 100 जाले नंतर मुखार मुखार वचना तें. सो 100 जावं पासून तागे टार्गेट 100 उरता. 100 क्रॉस केले नंतर 200 टार्गेट आसता गेलें. 200 जाले नंतर मागीर रोगोर रोगोर 1000 पावता, 1000 लक्षा पावता. हे लिमिटेशन आमी घालून घेवपा पडटा. सो हें वॅल्यू कोण फिक्स केला की म्हळ्यार मनशानच फिक्स केलें. हें आसल्यार ताका वॅल्यू, तें ना जाल्यार ताका वॅल्यू ना. सिंपल एक उदाहरण जर घेतल्यार पयशे आसल्यार ताका मनशाक आमी वॅल्यू बांदतात, पयशे ना जाल्यार तो कसल्याक उपयोग ना. हें कोण केलें? आमीच. जाल्यार देवा दृश्टीन परत समान. भांगर हें मातशें परत एकच. म्हूण मातशी रामकृष्ण परमहंसान तुमकां सांगलें, तें ज्ञान ताका 3 वर्सां प्राप्त जालें, 12-14 वर्सांची. घरांत तो उत्पन्न म्हूण वचून ताका कलकत्ता पेटयलें. ग्रामीण प्रदेशांत कलकत्ता ताका व्हड भाव आशिल्ले, ते कसं तरी कोण शिकून पळय मुखार नोकर कर म्हूण. हाका सान दवरून तें देवालें पिशें म्हणटा पळय तें भितर डिगलें. आनी एक वेळा समुद्र किनाऱ्यार वचून ताणें एक हाता पयसो आनी एक हातान रेंव घेतलें खंय, अशें काडून उडयलें. रेंव उडयता लोकांनी पळयलें, आमी भितर गेले तरी काडटा उडयता तें पळयलें. पयशे उडयलें कोणें पळयलें ना. पळयलें की तुमी? कोणें पळयलें ना. हें सुमार लोकांनी पळोवन कसं म्हणलें, अण्णा वचून सांगलें ताका पिशें लागल्या म्हूण. मागीर ते आवसूक गेले, रिपोर्ट हाडले आसता न्ही, ते ग्रामीण प्लेस गलपो तशेंच तेणें पाप हाडलें, पाप ते दोळा उदायत तिका तेवडून सीक म्हणून आमच्या पटलेलें हाका पिशें लागलें अशें. ते हय म्हणून लागता, पयशे कोण उडयत म्हणाले. ताका कितले म्हणचे आशिल्लें, हाजी वॅल्यू एकच म्हूण.
पैसा आनी सँडच पळय मोल एकच म्हणटात तें सांगता आशिल्लें लोकांनी अशें अर्थ घेतलाच पळया कोण ताका पैसा वॅल्यू बांदता ताका तें अमूल्य दिसता आनीक वटेन ते रेंव म्हणटा जाय तितलें मात ताका वॅल्यू ना परमहंसा दृश्टीन दोनी कांय न्ही हाका वॅल्यू ना ताका वॅल्यू ना ताणें दोनी काडून उडयलें सो आदी आमी हें कसून एक स्टँडर्ड फिक्स करता पळय प्रपंचांतू तेच मॅन मेड फाल जर आसलें पयलो लोकांना भांगर घालून घेवचो म्हूण डिसायड केलें ते भांगा वॅल्यू खंय येता पळय डिसायड करून पळय पयलो लोकांनी आमकां भांगर नाका म्हूण पयलो लोकांनी डिसायड करता कोणें आपूणच्या फ्री दिलें तें नाका म्हणटा ती कोण दवरून घेवन बसता म्हूण आतां उदाहरण जर घेतलें न्ही एक फातराक येलो कलर दिलो दवरून घेता गे तुमी ताका येलो कलर दवरून घेनात आमी तें भांगर न्ही आमकां भांगराक जाल्यार वॅल्यू आसा सो तुमी जिवनांत खंयचें श्रेश्ठ खंयचें वॅल्युएबल खंयचें अमूल्य वॅल्यूलेस परत इनवॅल्युएबल कसं तुमी फिक्स करनाका ती पुराय समान दृश्टीन पळोवपाक पुराक वॅल्यू आसा म्हूण देवान खंयचें युजलेस वस्त आसूं प्राणी आसूं देवान सृश्टी केली नाका म्हणजे खंय कोणाक दिसता हें कसं देवान सृश्टी केल्या डीप स्टडी केल्यार तुमकां कळटा हाजो उपयोग कसो आनी तुमी एक काण आयकलां आसतलें दृश्टांत एकल्यान म्हणटा देवान देडर उलास न्ही स्पायडर तें कसं सृश्ट केलें म्हणून तें पयलें नाका कशें उपद्रव घरांत आमी काडटा उरता आमकां डेली एक काम अशें तो देवाक सोदपाक गेलो मागीर एक वेळ खंय जालें की म्हळ्यार वचून ताका पळय एनिमीज आसा पळय वयर ताका मार्क्स लागले आनी धांवता धांवता वचून खंय जालें म्हळ्यार एक गुहेंत रिगलो गुहेंत रिगले भितर वचून तें स्पायडर नेट्ट ना रिगिले नंतर कुडले ते स्पायडर एक मिनटान बांदता न्ही तें मागीर आनी सोदता सोदता धांवन आयले धांवन जाल्यार तांकां एक विचार आयलो हांगा भितर रिगला की म्हूण मागीर तें पळयलें रिगील आसलें परत स्पायडर बांद नाशिल्लें हांगा ना तो म्हूण हांगा ये न्ही रिगील खंय आसलें तें कट जाता आशिल्लें न्ही म्हूण तें सोडून गेलें मागीर ताका लक्ष आयलें हें प्रपंचांत तूं उपयोग ना खंयच्या प्राणी ना सो पळयले नंतर आमकां हें कळटा आतां आनी एक उदाहरण जर घेतल्यार एक सस्य खंयचें पान घेया देवान खंयचे उपयोग ना अशें सृश्ट केलें ना ताजो उपयोग कसो म्हण आमकां गोतना आतां खंयचें एक पळय तुमी एक झाड आसा तें आसा कोणाक ताजी कल्पना आसता म्हणटा हें झाड हाका उपयोग आसा म्हूण आनी आमकां ताजी कल्पना कोणें सांगिल्लें ना आमकां सो त्या प्रमाणे वॅल्यू आमी फिक्स करता ताका आनी वॅल्यूलेस म्हणून निरुपयोग म्हणून खंयच्याक तुमी हें करनाका ती कडेर थंय जर पळयल्यार आमकां कळून दिसता नांगच्यान कसो देवान सृश्ट केलें हें काण उडयता बसका आमी थंय विचारल्यार एक विचार दिसता आमकां आदी कसो प्रयोजन ना आतां एक्चुअल प्रयोजन कसं म्हण तुमकां कोता नांग लायले तेन्ना तुमकां हें करता तें करता एक प्रोटेक्शन तें खाली एक वेळ ताजें आमी पळय शेश करता म्हण भिताच्यान लागीं येना सान चडूं एक वेळ हें करता आशिल्लें तेन्ना कोणें लागीं वचनाशिल्लें गिरबीत म्हणटा न्ही तशी सो हें प्रोसेस सारी मन शुद्ध जाता वचका आमकां मन शुद्धीक देव पुजा हें सत्संग कसं आयकतात तुमी मनांत परिवर्तन जाता नामस्मरण मागीर इंडिपेंडंट रिडींग तुमी संत कसं वाचन तेन्ना मन शुद्ध जाता बाय एनी मिन्स बाय ऑल मिन्स म्हणटा न्ही सर्व हाद्यान तुमी कसं करता की म्हळ्यार तो मन शुद्ध करपाक प्रयत्न करता आनी तें मन केन्ना शुद्ध जाता तेन्ना उत्तम विचार प्रकट जाता ते कोणा लागीं तुमी प्रॉब्लम घेवन वचका म्हूण खंयच्या समस्या आयल्यार त्या प्रॉब्लमाक समस्याक उत्तर तुमगे लागीं मेळटा सो ताजे खातीर आमी मन शुद्ध जाता तशें पळोवन घेवका केन्ना तुमगेलें मन प्युरिफाय जाता टोटल प्युरिफिकेशन तेन्ना पुरा सोल्युशन तुमगे लागीं उरता कोणा लागीं तुमी वचका म्हणना तशें जाल्यार म्हळ्यार शुद्ध मनांत देव रावता प्रॉब्लम कसो सॉल्व जाता म्हणजे देव आसना शुद्ध मनांत
सो देव पर्यंत मन शुद्ध जाना ते देव पर्यंत आमगे लागी वास करना. सो मनुष्याले जीवन तो कशी कल्पना करता तशी आता केलो प्रश्न घालता कशी आस नॉर्मली तुम्ही कसं म्हणता की सुखान आसके दुखान आसके म्हणून हां ना म्हणना तशी बट भायल्यान एक भितर करता तुमगे एदरे तुम्ही आराम म्हणता की भितर वेच आसके ना तुमकां भितर नास न्ही ते समस्या आसा. सो भायल्यान आमी कसं म्हणलें हय समाज पुरा कांय प्रॉब्लेम ना देवाला बट भितर ताका एक प्रॉब्लेम आसा. आतां हें भितर जर सेम आसा भायर सेम आसा तेन्ना प्रॉब्लेम ना आमकां. पण इवन त्यात ही स्थिती आम्ही कसं कल्पना करता पळय म्हगेलें कसं ना म्हगेलें उरलें प्रॉब्लेम जायना आशिल्लें म्हाका हें प्रॉब्लेम आसा परत तुमगेलें कल्पना हें कसलें ना म्हण तुमी लेखा खंय प्रॉब्लेम येना ते. सो आदी आमी थिंक करचें ना हें थिंकींग क्वेश्चन मार्क हें पुरा तें क्वेश्चन मार्क उद्भव करता हय कसं जाता आनी कसं जाता क्युरियोसिटी. खंयचे मनुष्य देवावर भार घालून बसता तो विचारूच करना तगोच आसा देव प्रत्येकाक ताका हेल्प करता म्हण. खंय तुमी विचार करता तुमगेलो विचार आसा देव तागेलो विचार हाडना. खंयचो मनुष्य विचार करना थंय देव तागेले हेल्पाक येता. चेडूं मला एग्जांपल घे ताणें खंयचे विचार करना तांकां पुराय म्हण कॅर घेता की ना कोण सांगचो ते दी म्हूण सांगना. चेडूं मला कॅर कोण आवस वापूस घेता केन्ना थंय चेडणान मागना की हांगे घाल म्हणना ऑटोमॅटीक हाडून दिता. तशें देव केन्ना तुमी शुद्ध मन आसा देव पळय वस्त करता वस्त्र मागता म्हणना चेडूं कशें मागना पळय म्हगेल्या चेडलाक भांगर घाल का म्हगेल्या चेडलाक हें हाड का देवाक जाल्यार तुका तशें दिसता. मन शुद्ध आसल्यार देव पूर्ण आमगेलें अरेंजमेंट करता आनी कशें जालें म्हाका काम म्हणना देवाक. सो केन्ना मनुष्य ह्या प्रपंच येता तागेले अनेक प्रकार स्थिती आसता पूर्णत्व अपूर्णत्व रॉ मटेरियल म्हणटा न्ही सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट फिनिश्ड फायन प्रोडक्ट अशें पुरा. आतां तुमी अपूर्ण की पूर्ण आसात इम्परफेक्ट की इम्परफेक्ट इम्परफेक्ट कितले डिग्री परफेक्शन की इम्परफेक्शन डिग्री कितली कितलं पूर्ण आसा 10% पूर्ण 90% अपूर्ण की हां कसलें आसो म्हण म्हणटा ती केन्ना तुमी अपूर्ण आसात पळय अपूर्ण तेन्ना तुमकां देव आसलो ताका मनुष्य म्हूण घेता तुमी. एकलो पुरो देवताल स्वरूप न्ही तें देव सर्वांत हवे की न्ही. आतां मनुष्य म्हूण कसलें म्हूण घेता की म्हळ्यार तुमी अपूर्ण आसा पूर्ण जाल्यार कसं जाता देव जाता. मनुष्य सेम सेम पर्सन इम्परफेक्शन आशिल्लें तेन्ना तो मनुष्य म्हूण घेता परफेक्ट जालें तेन्ना कसं जाता तो देव मनुष्य म्हूण जाता. सो ताजे खातीर तुमी परफेक्ट जावचो प्रयत्न करता आनी परफेक्ट जावपाक लागल्यार गुरू आवश्यकता आसा आमकां. त्या शिवाय जायना एक दोन दिवसान कोण परफेक्ट जायना कितलीं वर्सांचें आसना मनान जाल्यार वचनाच आमकां आमगेले हर्ट आमगेलो स्वभाव एका वेळार अशें म्हळ्यार मूल स्वभाव तो वचना मर पुसून वचना म्हूण कन्नडांत एक म्हणटा हुट्टुगुण सुट्र बिडोलो म्हूण लास्ट ते कितें वचना काय ताका स्मशानाक पोड केलें ते गूण घेवन वापस येता. ताजे खातीर तुमी हें पुरा गूण घेवन बसनाकात जाल्यार तितलो पुरा भायर काडा अवगूण आसना भायर काडा नाजाल्यार मुखाल जल्माक थोडो पर्संटेज तुमकां मागता. मुखाल जल्म जाय जाल्यार आसल्यार वापस तुमकां लागीं येता. मुखाल जल्म नाका म्हणटा भंय जाल्यार त्या प्रमाणे काम करता न्ही. हें पुरा घेवन मुखाल जल्म नाका म्हळ्यार जायना तें हें पुरा सोडका कसं आयकलां आसता त्या आचरणांत हाडका तेन्ना मात आमकां पुनर्जल्म चुकना नाजाल्यार पुनर्जल्म आमकां चुकना. सो अपूर्ण केन्ना देव अपूर्ण आसा तो मनुष्य म्हूण घेता केन्ना पूर्ण आसा तो देव मनुष्य तो देव म्हूण घेता. ताजे पूर्णत्वाक तुमी प्रयत्न करता परफेक्शनाक तुमी प्रयत्न करता. ताजे खातीर आमी गुरुला शरण वचका देवाक शरण वचका
म्हण आमी श्लोकांत पुरा म्हणटा जे शरणागती धर्म श्रेष्ठ धर्म. शरणागत दीनाथ परित्राण परायण सर्वशाति हरे देवे नारायणे नमोस्तुते. सदाबाले शरणवत हे श्रेष्ठ धर्म. आजचं चरडून पळय तुम्ही सांग चरडू बा त्या तोंडान कांय म्हणना अवसुलागी वचून पडटा. कारण कसं केलं म्हळ्यार शरणागती धर्म आचरण केला चरडा. आम्हा आम्हा म्हणून येता ताच कसं गेलं शरण आयला म्हणत तो बा कसं म्हणतो मग शेतकेना सानो सोड असं तुम तसं घेऊ का ते आम तसं घेनाची खंयचे मागचे इन्सिडेंट ताका ते कोप आमगेला आनी मनान ताणें उरता. हें परत घेवन तुमी परफेक्शन कशें जातालें. बेसीक कशें की म्हळ्यार हें केन्ना तो तुमगेला घेता देव देव म्हणटा देव आमगेलें रक्षण येता. आवस आवस म्हणले नंतर बापूस बापूस म्हणले नंतर तागेलें केर घेवं का आमी ते घेना जाल्यार आनी खंय उरलें हें अपूर्णत्व आमगे लागीं उरता. सो शरणागती हें श्रेष्ठ धर्म म्हण तुमी सर्वान कसं करता म्हळ्यार देवा लागीं गुरू लागीं शरण वचका. आनी शरण गेल्लो मनीस सेफ न्हय सुरक्षीत. देवान पदार घेतलें ताका देवान पदार घेतलें आनी आमकां भंय कसो जाता. सो शरणागत कोण जाता ताजो अर्थ तो देवान ताका लागीं घेतल्या म्हणून. आनी देवा लागीं गुरू लागीं कोण आसा तो सेफ. ताका कोण कसं करूं शकना आनी ताका खंयचे प्रकार आपत्ती येना. सो एक वेळ आमकां देवाल एक रक्षण मेळ्ळें. रक्षण एक प्री कंडिशन कसं जालें शरणागती. कोण देवाला शरण वता ताका देव रक्षण दिता आनी रक्षण जर एक देवाला मेळ्ळें ताका कोणी हात लावूं शकना. आज कृष्णान समज लोकांक तागेले गेले कोण हात लावूं शकले की पळय ताका ना. तशींच केन्ना आमकां कश्ट येता अनेक प्रकार प्रॉब्लेम येता की आपत्ती येता तेन्ना बेस्ट धर्म कसं की म्हळ्यार आमकां शरणागती. तर एक लक्षांत दवरा खाली प्रॉब्लेम आयले तेन्ना शरण वचचें न्हय आमी निरंतर. एक वेळ आमकां कळ्ळें की देव आमगेलें केर घेता तो रक्षण करता तेन्ना बेस्ट म्हळ्यार प्रॉब्लेम आयले न्हय मात्र वचचें न्हय. निरंतर देवा हांव तुगेलें शरणागत शिश्य हांव देवा तुका शरण आयला तेन्ना देव म्हणटा डोंट वरी म्हण हांव तुगेलें पुरा रक्षण करता. तसलेच भावन तुमी परत डेवलप करून घेया की हांव देवालो सेवक भक्त सुद्दां न्हय सेवक म्हळ्यार बेटर. भक्त म्हळ्यार एक अहंकार येता मनशाक. सेवक म्हळ्यार तूं बेगीन आनी डावन स्टेजार येता. तेच पळयल्यार सेवक म्हणटा सुद्दां एक अहंकार जावची बट भक्त म्हणटा की सेवक इज बेटर. ताका आनीक लिनता भावना आसा. सेवक म्हणल्यार आमकां दिवचें एक रिफ्लेक्शन करता तें एटिट्यूड आमगेलें. सो देवालें एक आमकां रक्षण आसल्यार विश्वाची खंयची शक्ती आमकां हात लावूं शकना. आनी ताका प्री कंडिशन म्हळ्यार भक्ती गुरू सेवा आनी शरणागती धर्म. सो आज आमी सत्याच्या परिशीलनेंत आसाचे सत्य मार्गार आसाचे म्हणून आमकां मातसो प्रॉब्लेम येता संवसारांत. आनी कोण वॅल्यू सिस्टम ना तागे लागीं तेच आमकां तो आराम आसा म्हणून बट तें टेम्पररी. कसं तें आसा पळय तें टेम्पररी आनी मेल नंतर तागेलें मागशें ना. मेल नंतर शांती तागेलें मागशें. आमी तशें न्ही आतां आमगेलें कसं एक आसा पळय सत्य मार्गारी नियतीर आमकां पुरो आसाची. आमगेलें मानसीक स्थिती कशें म्हळ्यार आज आमकां दिसता म्हाका कसलें भंय ना म्हूण. कोण कसलें केलें की ताका भंय नाका म्हणजे सत्य मार्गार आसा. सत्य मार्गांत ते विमुख जालो ना तो जाल्यार हे लोक तशें न्ही. मनाक भितर वचूट तांकां हें पळय अन्याय करता आसपाची हें अधर्म करता आसपाची म्हण तांकां केन्ना तें पीस ऑफ मायंड तांकां मेळना. सो आज जीव गेलो की तुमी सत्य मार्ग विमुख जावं न्ही. तुमी थोडें तत्व आसा पळय तें सोडनाकात तुमी. आनी हें सत्य उलयल्यार केन्ना ताका मरण ना हें लक्षांत दवरा. सत्याक केन्ना मरण ना. हांव मस्तळ पळयलें एक दोन वेळ न्हय इवन रिसंट जाल्यार ताका हांव पळयता आसता. सत्य उलयले नंतर ते अनेक मनशाक ताका कळटा
तांकां कसलो एक अपराध केलो की अपराध म्हळ्यार नोईंगली करता न्ही आमी अनोईंगली एक जाता आमकां तेन्ना आमकां रक्षण मेळटा तेन्ना कसलें एक्शन जायना. सो सत्य केन्ना कॉम्प्रोमायज करनाकाची, न्याय मार्ग केन्ना कॉम्प्रोमायज करनाकाची, सत्यारी बचा न्याय मार्गारी बचा. इट मे टेक टायम म्हणजे ताका डिले जाता वेळ जातलो बट शुअरली तुमकां तांतू सक्सेस मेळटा, तांतू मार्ग मेळटा, तांतू परिहार मेळटा. सो सत्य मार्ग तुमी केन्ना विमुख जावच्याक प्रयत्न करनाकाचे. सो मनुष्यत्व कोणाले आसा ताका दैवत्व प्राप्त जाता. ह्युमॅनिटी म्हणटा न्ही, ह्युमॅनिटी कोणाले आसा ताका कसून प्राप्त जाता, दैवत्व प्राप्त जाता. आतां तुमगेले फर्स्ट तुमी एग्जामीन करा तुमगेले ह्युमॅनिटी आसा की मनुष्यत्व आसा की पळया तुमगेले. मनुष्यत्व असल्यार एका तुमी मृग म्हणटा पळय प्राणीवर बिहेव करता करता की ना करता न्ही. आतां आयकून आनी कसलो करता आयकता न्ही. आनी ते प्राणी स्वभाव कशे आहेत तुमगेले दळ सोडचे, मारचे, कोप येवच्यो सगळं मनुष्य स्वभाव न्ही, देवालो स्वभाव न्ही तो. देवा केन्ना कोप आयला की ना. सो मनशाक केन्ना एक गूण आसा स्टील मनुष्यत्व ना म्हणत ताका. आनी जो पर्यंत मनुष्यत्व ना ताका दैवत्व प्राप्त जायना. तो प्री कंडिशन पयले हांव म्हणला आसा मस्तोळान घेतला आसा मनुष्य प्राणी मात्रेण म्हण. मनुष्य कसले प्राणी. आतां आमगेले ते थोडे गूण आसा प्राणीले माद्रे गूण आसा की ना थोडो आसा. सुण्यालो गूण आसा की ना तें गायचे गूण आसा. गायचे गुण आसा तेमे गुण आसा ಒಟ್ಟು गुण आसा बट पुरा गायचे गुण ना आमगेले. ते माद्याल गुण मध्य प्रवेशाले इंद्राल गुण आसता आनी कशाले आसता. मनुष्य प्राणी मात्रेण सो प्राणी स्वभाव असेल ताणें फर्स्ट आतां मनुष्य जावका. म्हाका मस्तोळ सांगलें पळय तुमी खंयचे स्टेज आसा आतां प्राणी पयलीं कशें जावका मनुष्य ह्युमन जावका तेन्ना कशें जावका सुपरमॅन. तेन्ना खंय जावका तुमी सुपरमॅन. सुपरमॅन टू गॉडमॅन, गॉडमॅन टू गॉड कितले स्टेज आसा पळय. आनी आमकां प्राणी आसा आमी. एक जन्मान जावच न्ही म्हणजे कारणच ताका. जाल्यार प्रयत्न केले जाता. तुमी कितले बेगीन काण घेता तितलें बेटर. वचना तें कोणें भायल्यान कसले एक्सटर्नल फोर्स इट वील नॉट वर्क. ते तुमीच तुमी तें काण घेवका. आतां गुरू ह्या परत सांगून अशें बदलून करून दाखयता तुमकां हें असलें नासलें तुमी काण घेया म्हूण. आनी काण घेना जाल्यार तो कारणीभूत न्ही ताका. कारणीभूत तुमीच. तागेलें काम कशें की म्हळ्यार तुमगेलें कसलें एक हें आसता तो दाखोवन दिता. सो देरफॉर हाजी प्रत्येक मनशान कशें करता की म्हळ्यार खंयचे प्रकार अपेक्षा आशा इच्छा नाशें जिवन काडका. आज कितले लोकांली इच्छा आसा कितले लोकांली इच्छा ना जिवनान. ऑफकोर्स इट डिपेंड्स ऑन एज. एक रिलेटेड आसा इच्छा आसा की इच्छा ना आसा. इच्छा आसा की ना आसा आसा यंग ओके. म्हणजे ताणें आनीक पुरो लायफ पळयलें ना जाल्यार लायफ पळयले नंतर सुद्दां आनीक इच्छा आसा म्हळ्यार हें समथींग एक सिरियस एक डिसीज म्हणटा हाडना. सो आज आमी वासना रहीत जावका आनी वासनाचें पुनर्जन्माक कारण जाता. इच्छा कसून जाता पुनर्जन्माक कारण जाता. आज आमी जल्मा आयिल्ले आसले खंयच्या निमित्त आयले मागच्या जल्म वासना आसा म्हूण आयिल्ले आमी. मागच्या जल्मांत कांय नासलें हें नाशिल्लें आमी. आनी ह्या जल्मांत तुमी आनी वासन जर वाडयली म्हूण ताका म्हणटाचे मस्त संबंध मस्त परत घेवन बसनाकाचे. कशें प्रपंच वाडटा तशी वासना सुद्दां वाडटा. प्रपंच कशें कमी जाता तेन्ना वासन तुला उण जाता. सो प्रपंच वाडोवचो वचनाकात तुमी. खंयचेय संबंध प्रयोजनाक येना. एक संबंध प्रयोजन येवचें म्हळ्यार आमगेलो संबंध देवाले कसन आसा तें मात्र आमकां प्रयोजन येता नाजाल्यार ते प्रयोजनाक येना. सो आतां कितले वासन आसा तुमगेले एक की दोन की
ताका म्हणटाली इच्छातले एक कोर का देवाक मेळची तें आमगे लेगीन ना आसके कोणा लेगीन देवाक मेळका म्हूण तें लास्ट तें परत समजावं आमगेलें समजा नंतर देव कितलो कला आसा एकूय एक डिजायर कितलो कला एकूय मस्त आसा मस्त आसा आनी देव कशें मेळटालो विथ मल्टिपल डिजायर्स देव मेळना म्हाका एकूच उरता खंय म्हळ्यार देव सुमार लोकांनी अचिवमेंट कशें केलें काय म्हळ्यार तशींच ताका एक कशें म्हळ्यार देव प्राप्ती ताजे खातीर तर जिवन केलें आमकां हेवें जाय तेवें जाय म्हळ्यार मेळना एक वटेन हें धरून घेता एक वटेन तें धरून घेवपाचें खंयचे एक दोनी हातान एक धरून घेवका सो देव जाय म्हळ्यार दोनी हातान देवा धरून घेवका एक हातान एक धरून घेवन बसना सो जो पर्यंत तुमगे लागीं डिजायर्स एक्सपेक्टेशन्स हें पळय आसता त्या पर्यंत देवी शक्ती तुमगे लागीं येना प्रवेश करना देवी शक्ती प्रवेश करता जाल्यार वासन उरलें मनुष्यत्व उरता मन शुद्ध उरता एक ताका लिंक आसा मात उलयलें पळय हें पुरा तुमी प्रॅक्टीस करा आनी हाजी देवी गुरू आनी देव हें फरक ना एक्चुअली मसलो का अभिप्राय तशें आसा आनी वयता गुरू मुखांतर काम करता म्हळ्यार देवीनच पुरुश दिशा पुरुश तो कोण गुरू जाल्यार म्हाका आशिल्लो कोण देवी आनी आमकां एक निदर्शन प्रत्येक सांगा आसा मसलो हांव पळयलें श्रेश्ठ गुरू कोण जाता पुरो देवी आराधक आसा रामकृष्ण परमहंस काळी मातेला आमगेलो गुरुजी देवील आराधक आमी देवील आराधक आनी विवेकानंद पयलीं एग्री जायना आशिल्लो मागीर केन्ना काळी दर्शन जालें तो एग्री जालो मागीर पळय माता इज फायनल म्हूण काळी इज फायनल म्हूण सो तुमी एक लक्षांत दवरता गुरू म्हळ्यार ती देवीची त्या रुपान तुमकां काम करून तुमकां मार्गदर्शन करता आसा आनी इन्सिडेंटली आमकां मस्त लोकांक देवीच कुलदेव आसा ताजे निमित्त आमकां व्हड एक भाग्यचें कित्याक म्हळ्यार देवीनच आमकां अशें एक पुरा वेवस्था करून दिल्या तशेंच भाग्य पुरो लोकांक हें मेळना सो तें कितले प्रकार तुमी आचरणांत करचें पुरा तुमगेल्या हातांत आसा सो असल गुरू कोण करून घेता ती तांणी पार जाता संवसारांतलें आज आमकां तें एक एडवांटेज मेळ्ळें तसले एक गुरू प्राप्त जाले ताजे न्ही आमकां एक मार्ग मेळ्ळो आनी त्या मार्गांतल्यान आमी मुखार अशी पार जाले सो यू आर व्हेरी फॉर्च्युनेट इनफ की कशें की म्हळ्यार देवी गुरू आनी मुखार आमकां ही मार्ग अशी प्राप्त जाले देवा लागीं आमी लिस्ट घेवन वताची हें जाय तें जाय म्हूण आतां देव जर तुमगे लागीं प्रत्यक्ष जालो तुमगेले डिमांड कितले आसा अशें कल्पना केलें कितले डिमांड आसतले मनांत कल्पना केलें न्ही आमकां हें जाय तें जाय म्हूण ते बरें डिमांडच न्ही कितले आसतले अप्रॉक्सिमेटली आं हांगा म्हणून घरा गेल्या नंतर देव नाका हांगा बस वचून देव जाय म्हणटा आमी घरा गेल्या नंतर आमकां विचार पुरो दुसरे जाय जाता आमकां न्ही सांगचे विचार कसं की म्हळ्यार कसं सांगचे म्हळ्यार देवाला तुमी मस्त आंगवण केलें मस्त मागणी केलें देवान दिलें की पुरो देवान ना बी रियलिस्टीक बी प्रॅक्टिकल देव पुरो दिना दिलें की पुरो भिवन न्ही रियलिटी सांगा मस्त डिमांड घेवन वता तुमी देवाले त्या टायम पुरो आंगवण करता तुमी पुरो देवान फुलफील केल्या की ना पर्सनली हांव सांगता म्हगेलो पुरो डिमांड देवान एक्सेप्ट केलना आतां ताका इंटरप्रिटेशन कशें की म्हळ्यार केन्ना देव तुमगेले डिमांड एक्सेप्ट करता तेन्ना देवालो अनुग्रह आसा म्हूण तुमी लेखता कसं आसा देवाले अनुग्रह तुमगेर आसा म्हूण
आनी देव केन्ना तुमकां दिना ताजो अर्थ कसो म्हळ्यार तुमकां नाका म्हणून देव दिना. आमगेली कल्पना कसं आसता म्हळ्यार हें आसलें हांव सेफ आसा म्हूण, हें म्हाका जाय आशिल्लें म्हूण. आतां उदाहरण घेयात तुमी, चेडवालें एग्जाम्पल घेयात. चेडो मसलो प्रकार डिमांड करता, तुमी दिता की ताका ना, तुमी म्हणटा हें चेडा तुका नाका. समटायम्स ते चेडवाक गोत उरना की तें स्फोटक आसता की तें डेंजर म्हूण, तें तुमी दिना, बट चेडवाक तें जाय. तशें मनशालो स्वभाव कसो की म्हळ्यार तागेले लेवल ऑफ थिंकींग तो देवालें मागता. देवा गोतूच की हाका हें दिल्यार हो त्रासान पडटा म्हूण, तशें देव आमकां तें दिना. सो केन्ना देव दिता देवालो अनुग्रह आसा. देव दिना म्हळ्यार तुमी देवाले अनुग्रह ना म्हणून शर्त न्ही, तो अवकृपा अशें म्हूण न्ही. देवान तुमगेलें वेलफेअर, अल्टिमेट वेलफेअर पळोवन घेवन तुमकां तें देवान दिलना, अशें तुमी तें घेवका. सो म्हळ्यार देव तुमकां नाका जाल्यार अनुग्रह करना. तुमकां कसले देवाला मागून मेळना जाल्यार अर्थ कसो की म्हळ्यार तें तुमकां नाका म्हूण तें देवान दिलना. बट आमी तशें घेनात, घेता की आमी इतले दिवस कशें केलें की म्हळ्यार इतलें पुरो केलें देवालें आमी, आमकां कसलें दिलना म्हूण, आमकां तें एक जाय आशिल्लें तें दिलना म्हूण. तुमकां जाय आसलें देव दिता आशिल्लो, तें नाका म्हूण तें देवान तुमकां दिलना. हें तुमी पॉजिटीव हाजेर तुमी वचपा पडटा. सो आज आमी परत मोक्ष म्हणटाची. मोक्ष म्हळ्यार मस्त लोकांक कल्पना मेल्यार मोक्ष म्हूण. कोण म्हण उत्तरायणांत गेलो तो स्वर्गा पावलो म्हूण. एक लक्षांत दवरा, स्वर्गा पावले वापस हांगा येता तो. स्वर्ग परमनंट न्ही. विष्णू स्थानाक कोण पावता तो परमनंट थंय रावता. नरकाक गेलो तो परत परत येता आनी प्रश्न ना. तो मनुष्य जो पर्यंत वासनांत मुक्त जायना, म्हणजे डिझायर्स म्हणटा न्ही, एक्सपेक्टेशन्स, आशा, अपेक्षा, आकांक्षा, त्या पर्यंत येता उरता हांगा. तो खंयच्या मनशाक आनी येवचें ना ह्या प्रपंचांत. ताणें कसो करता की म्हळ्यार तागेलें एक्सपेक्टेशन झिरो लेवल हाडून पावता. आतां तुमी म्हणटले म्हाका एकूच डिझायर आसा, देव प्राप्त जावचें म्हूण. खंयची डिझायर? एकूच. आतां जर तुमकां देव मेळना अशें धरा, पुनर्जन्म कारण जालें तें. खंय कारण जालें? अनसॅटिस्फायड डिझायर. खंयची डिझायर पूर्ण जायना तो पुनर्जन्माक कारण जाता. आतां कोण मैसूर पाक खावका खावका म्हूण आसा, खावचा जालना ताका बरो पसून, तो मैसूर पाक खावच्याक येता. आनी कोण अशें समजा ताका चडून जालें ना की आनी कसो घर बांदका म्हूण आसा, घर बांदच्याक तो जल्म घेवन येता. आतां तुमगेली डिझायर कसो की म्हळ्यार देव मेळका म्हणून, आनी देव तुमकां मेळना. आतां जल्म प्राप्त जाला म्हूण तुमकां तें डिझायर आसात मनांत. हें पळय तुमी साधन करता कसो की म्हळ्यार देव जावका म्हणून तुमी जल्म आयलेशे, त्या वटेन प्रपंच आसा. जाल्यार खंय जाता की म्हळ्यार देव जावका म्हणून जल्म आयले तुमी, जाल्यार मागीर खंय जाता आमी वताना चडून पळय हांगा थंय पळोवन घेवन थंय राबून सोडटाची. कारण की काम सांगेलें आसा तो विसरलो. हांगेले सांगेलें एग्जाम्पल न्ही. हांव मस्त वेळ म्हाका कशें जाल्लें आसा, आनंद कशें जालें की धाडचें मार्केटाक वचचें हांवें. मेन काम विसरून हांगा आयले नंतर वापस कशें जालें तें हाडलें की म्हण नंतर ताका मेन तें सांगेलें आसा म्हाका, तेंच हांव विसरून येता. सो आज आमगेली परिस्थिती तशी जाल्या. देवान तुमकां पुनर्जन्म दिला खंय म्हळ्यार तुमी म्हाका प्राप्त करून घ्या म्हणून. संवसारान मागीर ट्रॅक जाल्या तो. हें पुरो फंक्शन भांगर हें पळोवन घेवन हांगा उरलें, विसरलें. मागीर देव म्हणटा तूं विसरला आनी परत तूं आनी हांगा वच म्हूण. तशें आमगेली परिस्थिती जावं न्ही. सो ताजे खातीर तुमी कसो करता की म्हळ्यार तें पुरा तुमी डिझायर्स ट्राय टू मिनिफाय, ट्राय टू मिनिमायज द डिझायर्स. झिरो लेवल हाडून रावल्यार बेटर. आनी आसल्यार एकूच डिझायर उरता तुमकां, देव प्राप्ती म्हणटा पळय, ते देव प्राप्तीची एकूच उरता खंय. बाकी जन परत केल्लें आसा आमी, संवसार केला, घर बांदलें, भांगर घेतलें, नथींग न्यू. ह्या जल्माक तुमी कसो करता पळय, नवीन कसलें करता नात तुमी, केल्लें करता रिपिटेशन. तुमी कसो करनीक म्हळ्यार देव प्राप्त करून घेवनी, घेवनी म्हण तुमकां आतां जल्मांनी वापस मेळ्ळें आसा. तें दॅट इज द ओन्ली थिंग तें तुमी प्राप्त करून घेवका. सो हाजी केन्ना देव मेळटा तुमी देवाल्या ऐकी जाताची म्हणटात. म्हणटा स्वर्गलोक गेल्यार एक जायनाचे आमी. स्वर्गलोकांत सूख मात्र, सूख एंड जाल्यार परत वापस आनी ह्या लोकांक मृत्यू लोक म्हणटा ताका येताची. सो हाजी आत्माक जनन मरण मेळना. हे शरिरांत तो 3 पार्ट आसा. हे भौतीक शरीर, सूक्ष्म
आणि स्थूल आता एक शरीर वता एंड जाल्यानंतर अनेक मागीर 12 दिवस नंतर रिलीज जाता त्यानंतर सूक्ष्म म्हणून एक करता तो मुक्त जायना तुमकां ते चक्कर मारता उरता आणि वापस जन्म आयल्यानंतर तेच प्रक्रिया स्टार्ट जाता मनशाली त्यापर्यंत तुमकां मुक्त जावपासून ते तुमगेले आत्मदेवाले परमात्माले वचपासून हें प्रारंभ करका पडटा कारण एक वेळ आत्म परमात्माले वता तांकां जनन ना मरण ना कसले ना ताका तेन्ना ताका म्हणटाची ताका खंयचें लागना सुचक लागना हें लागना मडी लागना कसलें ताका लागना ते हातूंतल्यान तुमी सर्कलांतल्यान विशेष सर्कल म्हणटाची तातूंतल्यान तुमी भायर येवका पडटा साज मनशाले विचार म्हणटा न्ही प्रत्येक मनुष्य विचार करता आसा ताका कशें म्हणलें एक दिसाक मनुष्य so many thousands of times विचार करता घेतात यू आर नॉट काउंटेड इट बट कितलें आसता म्हण इट इन थाउजंड्स 40 की 60 हजार विचार येता वच मनशा कोणी आनी काउंट कर न्ही येता वता व्यवस्थित एक प्रकार वारें कशें कंटिन्यूस येता ते विचार मनुष्य करता वच खंय आनी केन्ना मनशाले विचार आसा न्ही ताच्यान विकार निर्माण जाता कसो निर्माण जाता विकार विकार निर्माण जाता आकृती घेता आकार घेता तें तुमगेले कार्यरुपां येता आतां मनुष्य विचार करता ताजे मातशें लागता म्हळ्यार आकार तो कार्यगत जाता सो ताजे खातीर विचार तूं उदाहरण जर घेतलेली तुमकां दिसना देवस्थानां वचका म्हूण विचार आयलो वय केलें विचारांचें कशें केलें तुमी देवस्थान आयले त्या आजी तुमी आजें स्टार्ट करता रिडींग खंयचे ग्रंथ तो विचार केलो तें कृतीरुपान आयलें इट हॅज टेकन शेप सो ताजे खातीर विचार कसो करता तें म्हत्वाचें आसता तुमगेलें विचारूचे विकार तुमकां आकार रुपारी कारक जाता आनी उत्तम विचार आसल्यार उत्तम कृती जाता अधम विचार आसल्यार अधम कृती जाता सो मनशान उत्तम विचार निरंतर करता सो आजी तुमी जालें तितलें मन निर्मल दवरता पळया निश्काम भावन दवरा खंयची अपेक्षा करनाका ती देवान दिल्लें जश जालें आमकां तशें जर विचार करत जाल्यार तुमकां कसले योग्यता आसा म्हूण पूण देवाले मागचे तुमी आमगेले योग्यता केन्ना जास्त देवान दिलें दिसता आमकां ताका देवा जास्त मेळ्ळें ताका जास्त मेळ्ळें आमकां कांय मेळना इट इज नॉट लायक दॅट आमगेले योग्यता केन्ना देवान जास्त दिल्ली आसा आनी देवाले मागच्या वच नाकात तुमी ताका निश्काम भक्ती म्हणटाची मन निर्मल दवरा आनी ताजे निमित्त खंय जाता म्हळ्यार देवाल सान्निध्य तुमकां प्राप्त जाता केन्ना प्राप्त जाता निश्काम भावना खंयची अपेक्षा नाशी भक्ती केल्यार निर्मल मनान भक्ती केल्यार देव तुमकां प्राप्त जाता उदाहरण जर गेल्यार चेडवान पळया चेडवान कशें अपेक्षा की सान चेडो आवसूं लागी कांय ना कांय अपेक्षा कसना ते सान चेडो ताका कसलें कोतना ताका खंयची आश गेश कसलें ना ताका आवस पळयल्यार पुरो ताका तितलें खुशी तशें आमगेले स्थिती तशी जावं जाता आवस पळयल्यार पुरो देव पळयल्यार खुशी जावं हें पुरो मागीर अदर एक्सपेक्टेशन्स मागीर सो हाजी चेडवांक आमी खाली भोग मात शिकयता आसाची योग शिकयता नाची योग म्हळ्यार परमात्मा लायन म्हत्व कसं म्हळ्यार हाजी हें इम्पॉर्टंट भोग मागीर सेकंडरी पूण हाजी पुरो लोकांक प्रॉब्लम संवसार चेंज जाला कसं म्हळ्यार चेडूं आयकनाची तुमी पुरा इतलें पुरा केलें तुमगेले संस्कार तांकां येनाची कसो येना की म्हळ्यार रायट फ्रॉम द बिगिनींग आमी चुकले लोकांक आमी भोगेल पुरो चेडवान भोगता म्हण तांकां सुकारी हाडचे वता ताज्यान कशें जाता म्हण ते रिवर्स जाता ते चूक आमगेली आमी एक्चुअली कशें करता अशें म्हळ्यार आमी भोगिला खंयच पुरो काडना तशें तांकां आनी तो भोग लावचे ना अशें येवंक आशिल्लें आनी तांकां तो विचार येना एनीवे हें म्हणटा ती आज कसं आयकलें ते ट्राय टू इम्प्लिमेंट इट आचरणेंत आमी हाडका हे परमात्माले लीला विचित्र देव विचित्र काय तागेले कार्यभार सुद्धा विचित्र तंतोतंत कृष्ण परमात्माला केन्ना विचार येता तागे प्रत्येक एक्शन प्रत्येक कृती ते कोणाक कसले अर्थ जायना तांतो देवाले अर्थ जाला देवाक कोण अर्थ करून घेतला
तेगेलें तें कार्य सुद्दां अर्थ जाता. देवाल केन्ना अर्थ जालें ना आमकां कोण म्हूण. तेगेलें कार्य आमकां कशें करतालें. परीक्षित राजा शुकमहर्षी म्हणटा ती नारद मुनीन पळयलें कृष्ण परमात्मा नरकासुराक मारलो कारण 16,000 राणीक भितर घालून दवरकूच आसा तुमकां. कितले 16,000 राणी. आनी आतां पयला नाच जाले नरकासूर मारलो तेगेले राणी न्हय ते. आनी कृष्णान कसं केलें म्हळ्यार ते 16,000 बायलां उठून ताणें फाटले करून घेतली. आतां नारद महर्षीक कसं दिसलें एक बायल करून घेतल्यार संवसार काडचा येना. आनी 16,000 बायलां उठूं कशी जीवन काडटा म्हूण म्हटलो का संवसार काडल्यात न्ही. एको पुरो जाले. एक चेडूं एक बायल पुरो जाले. आनी ते 16,000 आतां नारद मुनीन काय संवसार केलो ना म्हणून ताका डावट येवप सहज आसा कळ्ळें. हें कसो लाभा म्हणून ताका एक मन आयलें. सगळ्यान ताका एक अपेक्षा म्हळ्यार एक विचार आयलो अशें पळोवचें म्हणून. आनी तशें म्हणटा देव आशिल्लो एकलोच आनी 16 लोक बायलां उठो कशें उठो आसतालो तो म्हूण. एक दीस ऐकलेलें की 2 दिवस ऐकलो अशें कसं ताका विचार गोंदळा पडलो तो. ताका पळोवंक अशें दिसना तो कशें संवसार करता म्हूण. एक मनीस 16 बायलां उठो कशें संवसार करता अशें विचार आयलो. खंयच्या देशान गेलें जायना तें. दिवसा एक राणीला गेले ते की 16,000 मागीर कितले दिवस गेले. नारद मुनी केलें एक कसं म्हणून गणीत कळ्ळें ताका. पूण ताणें कसं घेवन की म्हळ्यार ताका भारी आश्चर्य जालें. आनी तो उत्सुकतेन तो खंय घेता म्हळ्यार भगवंताली लील परत द्वारका आयलो. त्रिलोक संचार न्हय तो. द्वारका प्रवेश करता आनी ते द्वारका नगरी परमात्मालेंच न्हय तो वैकुंठ. ताजें वर्णन करता म्हूण कृष्णाची परमेश्वर्य आनी ताका राजधानी कशी आसतली. तो कृष्ण परमात्मा द्वारका नगरी येता. खंय पळयलें सुंदर गार्डन फूल पुरा खांबे अरमने पुरा वज्र वैडूर्य प्रेशियस स्टोन्स पुरा परिमळ पुरा पुष्पास खंय पळयता ताजें गार्डन. अनेक प्रकार पक्षी प्राणी पुरा थंय पुरा संचार करता आसाची पुरा लोकांक फ्रिडम आसा. देव आसा म्हणून पुरा आनंदार आसता न्ही. देव तांकां लोट आसा. वज्र भांगर राज्यान पुरा शायनिंग परिकर राजबीदी गल्ली चौकी पुरा अति सुंदर. थंय ते गोशवाला अश्वशाला आनी राजबीदी सभाभवन देवस्थान पयलें द्वारका नगरी सुंदर. हाजे निमित्त आनीकच द्वारका नगरी सुंदर दिसून येता आसा. सबंद गांवांत सुगंध द्रव परिमळ येता आसा. तेच प्रमाणे ध्वज पताका गांव गांव थोडे थोडे पताका घरायदराक वत आयले सुद्दां लागनाशिल्ले. वत थंय प्रिवेंट करता न्ही. तसलें एक वातावरण. आनी द्वारका नगरांत मध्य भागांत श्री कृष्ण परमात्माले म्हळ्यार सकल लोकांन पुजीत आशिल्लो तो देव. तीन लोक चराचर आशिल्ले परत तागेली पुजा करतात. तसोच तो परमात्मा द्वारका मध्ये एक अंतपूर निर्माण करून घेवन बसला. आनी थंय सर्व विश्वकर्मान परत वेवस्था केल्या. आर्किटेक्ट कोण विश्वकर्मा. आनी देवाक कशें करतालो तो पळया. तसलें एक नगरी देवाक निर्माण करून दिलें. तांतू 16,000 अंतपूर खंय. कृष्णान म्हणलें आसा 16,000 लग्न करून घेवन आयला तूं. 16,000 लोकांक 16,000 बेडरूम जावं. सो 16,000 अंतपूर ताणें पुरा निर्माण केलें. आनी पुरो डिट्टो सेम हांगा वैडूर्य वज्र आसलें तें तशींच. तांकां फरक करचें जायना न्ही. एकल्याक तशें करचें जायना. 16,000 लोकांक 16,000 सेम टायप ऑफ क्रिएशन. हस्तिदंतान पुरो पल्लंग हें खंय फर्निचर तितलें पुरा पॉश कन्स्ट्रक्शन थंय वज्र वैडूर्य प्रेशियस स्टोन्स हस्तिदंत संपला अनेक हद्यान. तसलें एक दिव्य अंतपुरांत रूप गुण वय वेश इत्यादी ताका समान आशिल्ले
हजारो दासीन युक्त आशिल्ले रुक्मिणी देवीले अंतपुर गेलतो. रुक्मिणी देवील सेवक कशा शिके म्हळ्यार 16,000 हजार गटले तेगेले बरें आशिल्ले खंय ते. मग तेगेले सेवक सुद्दां तसो रूप जावका देवीले. थंय वचून ताका पळयता आनी ते कृष्ण थंय बसून आनी परत वार घालता कोण रुक्मिणी वार घालता रुक्मिणी. तेगेले मागशे 1000 गटले तेगेले परिचारक ते परत बसले. तें सीन पळयन ताणें आनी नारद महर्षी पळयतानाची समस्त धार्मिक मुकुटमणी धर्माधिपतीचो सर्व धर्म गोच आशिल्लो कृष्ण परमात्मा कितलो व्हड तशी धार्मिक मुकुटमणी आशिल्लो. मुकुटमणी म्हणजे तुमकां कळ्ळें हें श्रेश्ठ धर्मांत श्रेश्ठ तो मुकुटमणी श्रेश्ठ. भगवान श्री कृष्ण फुडले उठून येता. कळ्ळें कितलो सौजन्य पळया. नारद मुनी कडल्यान आयलो हांगा कृष्ण परमात्मा फुडले उठता आनी तागेलें चरण कमलाक तागेलें किरीट समीत मस्तक नतमस्तक जाता. ताका चरण धरता कोणाले नारद मुनीले आनी ताका हात धरून आसना बसयता. हाजो अर्थ कसो की म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा चराचर जगंताक त्रिलोकाक गुरू परमगुरू. तसोच तो परमगुरू नारद मुनीक हात धरून घेवन ताका नमस्कार करून घेवन आपण घेवन येता. कृष्णा वेल गुरू कोण ना. गुरु परंपरा स्टार्ट केली कोणे कृष्णान. तर पर मानसपुत्र नारद पर मानसपुत्र ब्रह्माले ब्रह्मावेरी कृष्ण तसं लागतो तो ताका मर्याद दिता. परमगुरू कृष्ण परमात्मा आनी तितले न्ही श्री गंगा देवी आसा पळय ते खंय उद्भव जाले तर चरण कमलांत उद्भव जाले. मागीर फुरसार येवन ईश्वर आले हातूंतल्यान ते भायर पडता आसा. तो गंगा माताक जन्म दिले ते चरण तागेले कोणा श्री कृष्ण परमात्माले. तसोच तो स्वामी तागेले एकच ब्रह्मण्य देव ब्राह्मणच मागीर देव म्हणटा मनीस तो कृष्ण. म्हळ्यार तो वर्णान तो ब्राह्मण न्हय जाल्यार शक्तीन तो ब्राह्मणाकिंत वयर आसा. वर्णाश्रमांत ब्राह्मणाक रिस्पेक्ट दिवका म्हणून कृष्णान कसं केलें की म्हळ्यार तो ब्राह्मण रुपी नारद मुनी आयला ताका आपोवन ताका उचित सत्कार करता आसा. तागेले पादपूज करता आनी ते चरणोदक आसा पळय तें मातारी समजूंक घेता. सो कृष्ण परमात्माले एक्चुअली आमी करताची जाल्यार कृष्ण परमात्मा नारद मुनीले हें परत करून घेतलें. शास्त्रोक्त विधीन नारदाल पूज केल्या कृष्ण परमात्मान. तदनंतर अमृताकिंत मधुर आशिल्ले मित भाशणान ताका सत्कार केला. कृष्णा डायलॉग पळोवन आमकां तसो कितलो मधुर तागेलें वाणी कितलो शिश्टाचार. नारद मुनी सत्कार केला आनी ताका प्रश्न विचारता. कृष्णाक गोत कसलो आयलो म्हणून गोत आसा. हे प्रभू षडगुणेश्वर नारद मुनी तुमकां हांव खंयचे प्रकार सेवा करची म्हूण. तुमकां दर्शन भारी अप्रूप तशें मेळना. तुमचे लोक संचारी अकस्मात म्हगेले राज्याक आयले तुमी हांव खंयचे प्रकार तुमगेले सेवा करची म्हूण. ते नारद मुनी देवर्षी नारद मुनी म्हणटाचे भगवंता सबंद प्रपंच तुका एकमात्र स्वामी तुमी. कृष्णा तूं अशें उलो समन्य सर्वांक तूं एकलोच न्ही अंपुरा आराधन करता तुगेलेची. नारायण नारायण म्हणून सगळे दिवस हांव म्हणटा आसा. एकमात्र स्वामी तूं आनी भक्ताल विशयान तूं प्रेम दुश्ट लोकां विशयान तूं दंड म्हळ्यार पनिशमेंट तें तुका नवीन कांय न्ही. भक्ता वयर प्रेम आसा तुका दुश्ट लोकां वयर तुका दंड तूं प्रयोग करतलो मनुष्य. परम यशस्वी प्रभू त्या प्रपंचाच्या स्थिती रक्षण ಮೂಲಕ समस्त प्राणी कल्याण करतलो तूं. सर्व लोकांक बरेपण करतलो देवा तूं. कोणाक वायट करना तूं. आनी ताजे खातीर तुमी तुगेले मना प्रमाणे अवतार घेवन आयला हे वृगायना हें आमकां पुरा गोत आसा. आज म्हगेलें भाग्य तुगेलें चरण दर्शन जालें. तूं म्हणटा आसा तुमी आयले म्हणून म्हगेलें भाग्य म्हणून जाल्यार एक्चुअली भाग्य म्हगेलें कशें जालें की हांव आयले तेन्ना तुमगेलें चरण कमल म्हाका दर्शन जालें. हें चरण कमल साधन न्हय मोक्ष प्रदान. कृष्ण परमात्मा तुगेलें चरणाचे पळयन म्हाका मोक्ष निश्चित. तसोच भगवान शंकर सुद्दां ज्ञान आशिल्लो सदां काल निरंतर हृदयान तो तुगेलें मूर्ती दवरून घेवन आराधन करता आसा.
हे 23 चरण देवा तुगेले चरण कसन आसा. संसार म्हणलं बांयत कोण पडला पडता पार करते चरण देवा. आधारभूत आमकां जिवन आणतो आणि हे निरंतर देवा एक म्हाका अनुग्रह कर करून ती म्हणाली तसन तें चरण निरंतर म्हाका स्मरण करचे बुद्धी दी. विसरनाशे देवा पण नारद मुनी कृष्ण परमात्मा देखील प्रार्थना करता. देवा हांव खंयी आसूं कसलें आसूं तुगेलें चरण कमलान तूं ध्यान दवरतेस म्हाका लक्ष दवर. विमुख जावं न्ही काय पळोवंक घे. कसं लायक म्हळ्यार कितलें म्हणटा की तुगेलें तितलें परफेक्ट हांव न्ही. मनीस श्रेष्ठ पळय हांव जाल्यार हांव देव न्ही. तुगेलें तितलें व्हड देव न्ही. तुगेलें चरण विसरनाशे देवा तूं पळोवंक घेवं का. खंयच्या परिस्थितींत कसलें आसूं सूख आसूं दुख्ख आसूं तें तूं म्हाका पळोवंक घेव म्हण तूं प्रार्थना करता. तदनंतर शुक महर्षी म्हणटा परीक्षित राजा नारद महर्षी योगेश्वराक ईश्वर आशिल्लो. योगाधीश तो सर्वांक म्हणतो योगी लोकांक योगी ईश्वर आशिल्लो. भगवान श्री कृष्ण योगमायेन रहस्य कसं म्हणून पळोवच्याक अनेक राणी अंतरा गेलो. हांगा रुक्मिणी पळयन ताणें थंय अनेक अंतपुरा गेलो. थंय कोणाच पळोवच्याक थंय जर गेल्यार कृष्ण तागेले अनेक कोण राणी आसा पळय आनी ते उद्धव बसून पगडी खेळटा आशिल्ले. हांगा रुक्मिणी पळयल्यार थंय हजार गडी थंय आसा. हाका थंय बरें हें करून तें गेलें कृष्णाक. आनी हांगा जर पळयल्यार तेन्ना कृष्ण उठून स्वागत करता आनी ताका बसयता. आनी देव कसलें कोतनाशी नारद मुनी देवा कसले आयलो महर्षी लोकांनो या बसा असं बरं म्हणटा. हांव अपूर्ण म्हणून कृष्ण म्हणटा आसा. नारद मुनीक तूं पूर्ण अपूर्ण हांव खंयच्या प्रकार सेवा करीं. असं आसता की ब्रह्मरूपी नारदा हांव खंयचें काम करता म्हूण म्हाका आज्ञा दी म्हणून कृष्ण परमात्मा म्हणटा. तो मुखार नारद कांय उलयना हें पळयन ताणें हें कसं म्हणून मातशें वतना अनेक राणी यांचं पुरवता. एक कडेन आसलेला तो पगडी खेळचा बसला अनेक कडेन वता. थंय गेले नंतर कृष्ण ताका चेडवां म्हणटा खेळता बशिल्लो खंय थंय चेडूं अनेक नमुने थंय पळयन थंय सुद्दां आसा. हांगा आसा थंय आसा तें पळयन ताका आश्चर्य जाता आसा. अनेक कडेन वचून म्हण ताणें विचार केलो. खंय खंय वता थंय पळय देवालय कार्य वेगळींच आसा. एक कडेन अशें करता एक कडेन तशें करता एक कडेन चेडूं एक कडेन बायलें एक कडेन आनी अशें अनेक प्रकारे देव पळयत आसा. अनेक कडेन गेले तेन्ना थंय होम करता बसला. यज्ञ कुंडांत तो कृष्ण परमात्मा अनेक अंतपुरांत होम करता बसला. अनेक कडेन गेल्यार पंचमहायज्ञान निरोध जाला. नेक्स्ट गेल्यार ब्राह्मण भोजन ब्राह्मणांक जेवण घालता आसता. ब्राह्मण प्रिय तो. अनेक कडेन मौन बसून मेडिटेशन करता आसता. गायत्री जप धारण केला गायत्री स्मरण करता बसला मौनान. अनेक कडेन पळयल्यार शस्त्र अभ्यास करता आसता. कोयती खंयचे शस्त्रास्त्र खडगांनी घेवन ते पळय अभ्यास करता आसा. अनेक कडेन गेल्यार घोडे हस्ती पळय बसून घेवन ते रथांत संचार करता आसा. अशें एक कडेन गेल्यार एक कडेन ताका दिसता आसा. एक कडेन उलयता एक कडेन हास्य करता एक कडेन हें करता एक कडेन किचन वचून रांदप करता. एक कडेन एक नमुने ताका पळयता. एक कडेन युद्ध करता आसा देव एक कडेन संधी प्रस्थापन करता आसा. सो 16 कडेन 16,000 नमुने ताका दिसलें. सो मागीर शुक महर्षी म्हणटा की परीक्षित राजा ह्या प्रकार मनुष्या प्रमाणे लीड करता ऋषिकेश भगवंत योगमाया वैभवन पळोवन देवशी नारद ताका हांस आयले काय. हें कसं लाभा देवाली मात्र आमी माया देशा परत म्हणटा आशिल्ले. आज हांवें प्रत्यक्ष पळयलें योगमाया ताणें प्रत्यक्ष पळयलें आनी आसता. योगेश्वराक आत्मस्वरूप आशिल्लो देवा तुगेले योगमाया ब्रह्मादी महामायावी तांकां सुद्दां हें कळना. ब्रह्माक सुद्दां कळना. ईश्वराक सुद्दां तुका माया कसं म्हूण कळना. कृष्णाक कोणें करून घेतलें ना. योगी लोकांक ज्ञान आमकां कृष्णाक कशें जातालें. माणसाक कोण म्हूण कोणाक गोतना न्ही का. तेन्ना आमी सामान्य मनशाक अर्थ कशें जातालो. नारद मुनी म्हणटा की ब्रह्मादी देव तांकां तुगेलें माया कसं म्हूण आनीक कळ्ळें अगम्य आसा. आनी तुगेलें चरण कमल सेवेन तें योग माया कसं म्हाका कळ्ळें म्हूण. आतां हांव पळयलें तुगेलें योग कसं म्हूण नारद म्हणटा देव देवा आतां हांव वता पुरो
तुगेलो योग मागीर पळयले आतां हांव वता कळ्ळें नुस्तें हांव मागीर पळोवचें आयलो तुका म्हण तुगेलें कशें म्हण म्हाका गोतनाशें कशें 16,000 तूं जिवन काड म्हण पळोवचें आयलो आनी तुगेलें यश आसा पळय सक्सेस बरयलें 3 लोकांक तूं तिगोवन पावनासलें तुगेलें लिला हांव सांगता भोंवतात म्हूण म्हाका एक टॉपीक मेळ्ळा लायक टॉपीक मेळ्ळें हांवें पळोवन आयलो म्हूण गेलो परा कडेन प्रचार करता हांव कृष्ण एट ए टायम 16 लोक बायलां उरता 16 रुमान तूं अनेक प्रकार डील करता म्हण तेन्ना कृष्ण परमात्मा म्हणटा ब्राह्मण श्रेष्ठा हांवूच धर्म उपदेशक म्हगेलो किंतु वयर धर्म ना कोण कृष्ण म्हणटा आसा धर्म पालन करतालो हांव धर्म नियम घालतालो हांव तेच प्रमाणे अनुष्ठान कोण करता तांकां प्रेरणा शक्ती हांव म्हळ्यार आमकां प्रेरणा शक्ती देव म्हळ्यार धर्म कोण प्रचार करता प्रेरणा कोण तो आतां हांव सांगता म्हगेलें प्रेरणा नाही तें देवाला प्रेरणा सो कोण तें प्रवचन दिता तांगेली प्रेरणा शक्ती हांव म्हणून कृष्ण म्हणटा आसा धर्म प्रचारक उपदेशक प्रेरणा शक्ती प्रपंचाक धर्म शिक्षण देवका म्हणून हांव हे प्रकार धर्म करता आसा म्हगेलो उद्देश इतलो की हे प्रिय पुत्र नारदा ताका पुत्र म्हणटा आसता पण ताका पुजा केली हे प्रिय पुत्र नारदा तूं मात्र एक लक्षांत दवर तूं कसलो ती माय पळयलें पळय हाद्यान तूं एट्रॅक्ट जावं नाका तांतूं दुसरें नाका म्हणून तूं धूर आसा तूं धुरूच उरता कळ्ळें हे मायेन तूं मात शिरकूं नाका तूं म्हण ताका म्हणटा हे पुत्रा हे म्हगेले मायेन तूं शिरकूं नाका कळ्ळें म्हगेली माय आसा पळय जबरदस्त आसा पार करचें कृष्णान भगवद्गीतान तें म्हळें कारण की म्हळ्यारी म्हगेले योग माय आसा पळय तें पार करता कोणा लेगीत साध्य ना म्हण जाल्यार हांवूच अल्टिमेट म्हण म्हगेलो कोण आश्रय घेतला पळय ताका मात्र पार करचें येता नाजाल्यार तुमी पार करचें साध्य ना म्हण फर्स्ट ऑफ ऑल माये कसं म्हूण कळना केले नंतर पार करचें आनीक हें फर्स्टात माय आनी कळना आमकां माय म्हूण कळ्ळें आसल्यार तुमगेले चेंजीस मस्ट जाता तशें आनी कितें जायना म्हळ्यार करता आसा कसं म्हणून बट दॅट वील टेक टायम